आम्ही ऐकला निळकंठ हलर्णकर आयज अस्नोड्या गांवांत GST उत्सव सेलिब्रेट करपाचो आसा। अजून मेरेन काय तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवंक ना। जसो तो पिर्णा चोरा भाशेन येयलो, चोरा भाशेन गेलो, तसोच म्हाका दिसता तो अस्नोड्या तेंच करपाचो आसा। पिर्णा जसो पोलीस फोर्स हाडला, म्हाका दिसता तसोच आनी तेज्याकून चड पोलीस फोर्स तो अस्नोड्या घेवन येतलो। तेणे अस्नोड्या वयतना लोकां कडेन मेळटना तेच्या कडल्यान आमकां थोडी उत्तरां जाय। ते म्हटल्यार तो तेणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगलें की शॉपां वचपाची ना, दुकानां वचपाची ना, घरा वचपाची ना, जाल्यार जो अस्नोडचो रोड आसा तो डिनोटिफाय जाला काय तो तेणी सर्कुलर जो जाला सरकारान जर काडला जाल्यार तो दाखोवचो। तो सर्कुलर तेणी हायकोर्टान जी आयज आतां केसी चालू आसा, हायकोर्टान जे नोटिसीस व्हरून पंचायत दीत आसा तेचेर ते डिनोटिफिकेशनाचे सर्कुलर तेणी हायकोर्टान एफिडेवीट सबमीट केला काय, रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केला काय, ही उत्तरां आमकां तेच्या कडल्यान जाय। तो फक्त तोंडान सांगतलो की शॉपां मोडपाची ना, अशें जावपाचें ना। आनी जर तो सांगता शॉपां मोडपाची ना जाल्यार शॉपकारांक इतले नोटिसीस कित्याक धाडले? तेच्या वांगडा आतां सरपंचूय भोंवतली, तेजी BJPची सरपंच आसा। सो होय प्रश्न आसा की जी सरपंच भोंवता तिणी रिप्लाय दिवपाक जाय की जे नोटिसीस धाडले ते नल एंड वॉयड आसा म्हणून। फाल्यांच्या फाल्यां सोमारा ह्या सरपंचान जर हो निळकंठ जर खरें उलयता जाल्यार जे नोटिसीस धाडले ते नल एंड वॉयड आसा म्हणून सर्कुलर काडपाचें आनी लोकांक सांगपाचें। जर कापास्ताद आसा जाल्यार निळकंठान हें करून दाखोवपाचें आनी लोकांच्या प्रश्नांक फेस करपाचें आनी विदावट पोलीस फोर्स अस्नोड्या येवन दाखोवचें। देव बरें करूं।